गीता मी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो कितले मोठे सोम्या भाग आमचे तुझ्या घरात आमी आज येवचे तुझ्या नावाक आमी स्तुती गावचे तुझ्या महिमे खातीर जियेवचे संतोषाची गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो तुका आमी आस करता तुझी व्हडवीक आमी आज गायता तुझ्या वाटेन सोम्या आमी चलता तुजे कृपेन जियोंक आशेता संतोषाची गितां आमी गायता सोम्या हरसून ताचे मुखार येता कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो कितलो वरतो तो देवांचो हरसून फावो जाल्लो मोगान आमकां पोसतो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सो आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो मनीसाल्या हर एकल्याक कश्ट म्हणल्यार आसात आणि कश्ट कुडीक संबंध जाल्ले जीवाक संबंध जाल्ले आणि आत्म्याक संबंध जाल्ले कश्ट आसात जायतीं जाणां आमी कुडींत वळवळटा आनी थोडीं जाणां हांगासर तांच्या जिवा भितरच कश्टोन आसात आनी थोडीं तांच्या आत्म्यांत कश्टोन आसात संपूर्ण कुडीची जिवाची आनी आत्म्याची भलायकी जाय तर हांगासर 5 दीस वस्ते रितीर करा त्या जाल्यार तुमकां कळटा आमी कितले पिडेस्त जावन आसले हांव म्हणून कुडींत जिवांत आनी आत्म्यांत देखून देवाचे उतर आज तुका आनी म्हाका आमकां उलोवप दिता जेन्ना जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करता त्या दाळा आमकां सुटका लाभता पूण जेजू केदाळ येता आमचें तें जेन्ना तुजी कूड तुजो जीव आनी तुजो आत्मो तूं निर्दोश सांबाळताय तेन्ना तुजी कूड नितळ निस्कळ जावन तुजो जीव ताका मानवाल्लो जावन आनी तुजो आत्मो पवित्र जावन भगवंतपणी जियेत आसतना जेजूत येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करतना तुका कुडीची मतीची काळजाची आत्म्याची संपूर्ण काळची भलायकी लाभता देखून जर तर आज आमी वळवळटा ह्या कश्टांत पिडेंत ह्या कुडींत ह्या भेंबिरांत घेवन आमच्या जिवांत ह्या पातकादान आमच्या आत्म्यांत तर ह्या घडये आमी पिडेस्त म्हणून आमी अस्कत म्हणून आमी पातकी म्हणून देवा मुखार आनी पेल्या मुखार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून थोडो हात सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संपाद मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पुद्यो दादी आमचे काकळत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां सोंसणेच्या जिविता पावो आमेन Sumia kaklutga Sumia
Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. महिमा देवा सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी. सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया, सर्पदेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका धीन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्फूर्त सोम्या देवा. देवाची शेळी तो संसाराचे पाप काढताय, आमचे काकूतका. तो बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्म्य सांगाते देवापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र, एकलो सो ईश्वर, एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळा बाप्पा, तुझे नजर पण आमच्या मनात काळजान कुठे आत्म्यांत आम्ही जोडचे खातीर आमच्या कोडी मना काळजां तशेंच आमची चिंतना उतरां आनी बोगनांनी सगळे आमचे जिवीत निर्दोश सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूताची कृत्या अध्याय 18:9-18. धर्मदूताची कृत्या अध्याय 18:9-18. अशें आसता एक राती दर्शन मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें, भियेनाका, उलय, वोगो रावनाका, हांव तुजे सांगाता आसां आनी कोणाच्यानी तुका बादा करूंक तांगचें ना. कित्याक म्हजें म्हणलें साबार जण ह्या शारांत आसात. अशें पावलो कोरिंतान 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचे उतार तांकां प्रगट करतालो. पूण गल्लियो आकायांत रोमासा अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाता मेळून पावलाचेर उपराटले आनी ताका धरून नितीसालाक व्हरून गेले. ते म्हणाले, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो, जुदेवानो, खंयच्याय आक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडिल्ल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन काण दितो आसलो. पूण हे शब्दांक, नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंध जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच तें इत्यार्थ करून घेया. तसल्या संगतींनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. अशें ताणें तांकां नितीसालांतले भायर केले. तवळ तांणी सगळ्यांनी मेळून सोस्तेनेकाक सिनागोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितीसाला मुखारच ताका पोपयलो. तरी पूण गल्लियोन ह्या खंयच्यायकी लक्ष दिलें ना. पावला आनीकी साबार दीस कोरिंतांतच रावलो. उपरांत भावांक आदेवस म्हणून प्रिसिल्ला आनी आक्विला सांगाता थारू धरून सिरियाक गेलो. केंकरे पावतास ताणें आपल्या माथ्याचे केस तासयले, कित्याक तशी ताची आंगवण आसली. देवाचे उतारे. देवाची वडोपकार. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia,
सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 तुझ स्वराज्ञा भक्तीनी आळता तुझे नियमा उर्बे हांव पाळटा तुझे सरोपादेश हांव ते पातयेता सोम्यानाचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तो का सुमिया जुआंसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 16 वळू 20 तावन 26 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 16 verses 20 to 24. सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हणून दूख भोगता पूण ती भुरग्या प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोशान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना तुमच्या विशयांत तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तो तुमची काळजां संतोशान भरतली तो संतोश कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना तो दीस येतास तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचें ना सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नामी बापा लागीं कितें तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो अजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटलें हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो देवाचें उतर हें वखणी तो का क्रिस्ता तुमचें दूख संतोशान बदलतलें आमचें दूख संतोशांत बदलिल्या त्या जेजूक मेळोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान तुमी जाणात पयलें ट्रिनिटी घरांत जावं दी या इतर रेतेर मंदिरांत जावं दी हांव कावन्सिलिंगाक बसतलो पूण आतां 5 वर्सां जावन कावन्सिलिंग दिवचें हांवें सोडलां तुमी जाणात आनी एक फावटी ट्रिनिटी घरांत सकाळीं एकली भयण आयली 7 वरां पयलेंच पावल्या तुमकां मेळना सई फादर म्हणून मिसाचें बलिदान जाल्लें सो तिका मेळोंक बसलो तुजी खंत तिजी बेजाराय तिजे कश्ट तिजेर आयिल्लीं विघ्नां अनवारां सांगूनच रावली कितें सांगूंक आसा तिका सगळें सांगून सोडलें आनी उपरांत तिणें सांगिल्ल्या उपरांत बाये तुजे कश्ट तुवें सांगले तुजी बेजाराय तुवें म्हजे लागीं वांटून घेतली तुज्या जिवितांत कसले विघ्नां अनवारां आयल्यांत आकांत आयला म्हणलें तुवें सांगून म्हजे लागीं तुवें सक्कट सांगून कितें म्हजी अभिप्राय जाला म्हणून तूं आतां आयकूंक सोदता न्ही गी तर आतां इल्ले म्हजे कश्ट आयक म्हळें तुजे कश्ट आयकल्ल्या उपरांत आतां म्हजे इल्ले कश्ट आयक म्हणून म्हजे कश्ट तिका सांगूंक सुरू केलें जाल्लीं गडितां जाल्लीं अनवरां विघ्नां आयलो आखांत आनी कितें कोणें सांडलां कितें जालां कोणें विश्वासघात केला सक्कट सांगतना आतां सांग बाये म्हजे कश्ट सोड गी तुजे कश्ट सोड गी म्हण विचारलें
तेन्ना ती म्हणाली फादर म्हज्या न्ही तुमचे कश्ट कितल्या की सोड म्हणाली. हांवें सांगलें म्हजे कश्ट कांयच न्ही बाय. त्या पावलान सोंसिल्ले कश्ट जाणांगी सावल आसलो पावल जाल्ल्या उपरांत ताणें सोंसिल्ले कश्ट तुवें आयकले गी म्हणून पावला विशयांत कितें परत ताणें सोंसिल्लें तें सकट तिका विवारसून सांगतना वय फादर तुमचे वरनी ताचे कश्ट कितल्या की चड म्हणाली. हांवें सांगलें ताचे कश्ट कांयच न्ही बाय. तुजे खातीर म्हजे खातीर त्या पावला खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर जेजून सोंसिल्ले कश्ट तूं जाणांगी म्हळ्यार मागीर सगळो पाशांव तो तिच्या मुखार दवरलो. सगळो पाशांव तो तिच्या मुखार दवरलेल्या उपरांत मागीर विचारलें आतां सांग तुजे गी म्हजे गी पावलाचे गी जेजूचे कोणाचे कश्ट चड. खरेंच जेजूचे फादर. ताणें सोंसिल्ले ते कश्ट ताणें सोंसिल्ली ती दगदनी ताजी जाल्ली ती निंदा ताका जाल्ली ती खेळकुळां ताका जाल्लो तो अपमान वय सगळ्यांनी सणून वय गेल्ल्या वेळार तें निरासपण आतां समजता फादर म्हणाली ती. साबार फावटी भाव भयण आमचेच कश्ट आमकां व्हड दिसतात. साबार फावटी ल्हानशे कश्ट ल्हानशे कितें ही खंत बेजार आमच्या जिवितांत ती आमकां व्हड्डो दिसता. ल्हानशी सलवणी व्हड्डो दिसता. पूण हेरांचे कश्ट आमी पळयतना ह्या हेरांचे कश्ट खंत दूख आमी तांचे आयकत आसतना आमचे कश्ट कांयच न्ही म्हणून आमकां भोगता. काल हांगा वस्ते रितीर जाली आनी ह्या वस्ते रितींत ह्यो तिगी भयणी अमेरिकांतल्यान येयल्यात आमची मंगळूरची पण थंय वावर करनासत. सवार काळतावन थंय अमेरिकांत आसात. आनी हें भयण आंजेला म्हणालें म्हाका काल म्हजे सांगाता काम करचें चेडूं फादर म्हज्या हॉस्टेलांत रावचें चेडूं फादर ताका काल शूट केला आनी जिशी मारला. हांगा रितीर जावन आसा हें भयण आवय सांगता आजे सांगता हांगा पावलां जेच्या पांयां तळा आनी ते अमेरिकांत कालच्या दिसा ताच्या सांगातात शिकचें भुरगें ताच्या सांगातात काम करचें भुरगें ताच्या हॉस्टेलांत ताच्या सांगता रावचें ताजी फ्रेंड तें काम जावन पाटी येताना कोणींग ताका शूट केला. पळया न्ही भाव भयणी कसलो आकांत कसली परिस्थिती थंयसर. आमी अमेरिका म्हणटा ऑस्ट्रेलिया म्हणटा आनी कितें इंग्लंड म्हणटा जपान म्हणटा. आज सकाळीं सकाळीं हांव नश्ट जाणांक मागण्याक येता आसतना हीं दोगांय भयणी आंजेला आनी आमचें वेलिना थंय ब्रेकफास्ट करना आसात. रितीर ती सांगता आसतलीं आनी वेलिना रावलां आज आनी फाल्यां रितीर करूंक 5 दिसांची वस्ती रितीर जाल्ल्या उपरांत आनी 2 दीस सोम्या सांगता रावूं. येता येताना विचारलें वेलिना तुका एक फ्रेंड मेळ्ळें गी म्हणून. वेलिनान दिल्ली जाप वय फादर म्हाका एक स्पिरिच्युअल फ्रेंड मेळ्ळें म्हणून म्हाका एक आत्मीक इश्टीण मेळ्ळें म्हणालें. ताचे उपरांत आंजेलाका विचारलें आंजेला वेलिनाक अमेरिका कापून व्हरताय गी म्हणून. तेन्ना वेलिनाचें तोंड बावलें. हांगा आसल्या बरी हांगा जीव सांगता आसल्या बरी अमेरिकांत आसूंक जाता गी रावंक जाता गी. हांगा आसली शांती समाधान संतोश हांगा आसलो मोग मैपास हांगा आसलें तें कितें म्हणटा तें जिवीत जेजू सवें तें मेळटा गी. हांव म्हणी वेची ना बरं लाखांजेला तर म्हणालें म्हाका तांगा रावंक जाय म्हणालें. कोणा सांगता कित्याक कित्याक भयणीनो आज आमी संवसार पळोवन पटवून पडल्या. ग्रेस्तांक पळोवन आमी पटवून पडटा. आज कित्याक तुजे थंय हे कश्ट जाणात गी. आज आमी संवसाराक चड आनी चड आशेल्यार ग्रेस्कायक आमी चड आनी चड आशेल्यार दुडवाक आमी चड आनी चड आशेल्यार संवसारी सुखाक आमी चड आनी चड आशेल्यार तुजें सूख सडना बदला तुजें दूख सडटा. जेजून कितें म्हळां जोनच्या वंजलांत वचो 16 आनी 33 जॉन 16:33 जेजू कितें म्हणटा मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो सांगल्यात संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां
कंत बेजाराई असतेलीच खंय खंयसर खंत आसतली आ संवसारांत आसता पर्यंत तुमकां संवसारचे जावन तुमी जियेतात जाल्यार तुमकां कंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया धैर्य घेया हांवें संवसाराचे जैत वेला हांवें कश्टांचेर म्हणून ना जेजू न्हू हांवें दुखीचेर म्हणून ना हांवें संवसाराचे जैत वेला संवसाराचेर जैत वेलां आज हांवें आनी तुवें आमी संवसाराचेर जैत वरीत आमी संवसारांत आसा वय पूण संवसाराचे न्हय म्हणल्यार बरी आमी जियेसय जोआच्या वांजेलांत वचो 17 वळो 15 ते 20 पर्यंत ऐका जॉन 17:15-20 जेजू कितें म्हणटा संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव आमी संवसारांत आसा तूं हांव आमी सगळीं संवसारांत आसा पूण जेजू म्हणटा संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना पूण तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव संवसार मागतां. इतलो खोट्यापणान भरला वायटान भरला देखून जेजू म्हणटा संवसारांतले खाड म्हणून हांव मागिना पूण संवसारांत आसता पर्यंत तांकां वायटांतावन राख म्हूण हांव वायट मागतां. आतां तांकां राख म्हणून हांव मागता जसो हांव संवसार असो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय पळय जेजू कितें म्हणटा जेजू संवसारांत आसलो वय की न्ही जेजू संवसारांत आसलो की ना पूण जेजू कितें म्हणटा जसो हांव संवसार असो जसो न्हय, हांव संवसार असो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय संवसाराचे न्हय स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर हांव संवसार असो न्हय ते संवसाराचे न्हय आमी संवसारांत आसा जेजू बरी आमी सांगाचे आमी संवसाराचे न्हय आज जेन्ना तूं संवसार असो जाताय तूं कश्टान सांपडताय देखून हांवें त्या कांतार केला अशें नाका तूं संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव अशें नाका तूं संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव राजवट की पदवी तुका नाका आस्पोदीक दीर में सोदी नाका राजवट की पदवी तुका नाका आस्पोदीक दीर में सोदी नाका पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस लागींस देवातय सळगींच्या बापातय लागींस देवातय सळगींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक मुखार साबार वर्सां पयलें तुमी आयकला ल्हान जावंक पर म्हज्या शिकोवणेंत एक खाणी हांवें तुमकां सांगिल्ली ती खाणी एका मनशा विशयांत ह्या संवसारी मनशा विशयांत आनी तो संवसार म्हण कितें जाता जल्म आताना जल्म न्हू ताकाच तो वळखता आसतना एक जीव संवसाराक आयलो म्हणून ताज्या आवय बापय भाव भयणी सकड संतोश पावतात वय की न्ही सांगा एका आवयक जल्माल्या भुरग्यां हर एकलो संतोश पावता कितें पळोवन ताजे ते असलो जीव पळोवन पूण भुरगो ह्या भुरग्यां वाडटाना आनी नरेलिंगा वेळार तुमकां कळटा क्रमेन कितें जाता तो ताज्या कुडीच्या मोगार पडटा खंयच्या ताज्या कुडीच्या मोगार पडटा जिवाची ताका पर्वा ना आरशान पळोवचें कुडीक सोबोवचें कुडीक बरें करून खावोवचें पिवोवचें न्हेसोवचें ह्या कुडीचो पोस करचो अश्यो साबार वर्सां तो आपणाक एक जीव आसा म्हण तो विसराता आनी आपल्या कुडीक धन रावता पूण त्या कुडींत तो वाडटाना क्रमेन कितें जाता ताका साबार जांची वळख जाता देखून ताका इश्टगात हाची ताची हांची तांची इश्टगात ती सोदून वता आपणाची कुडीची ताका पर्वा ना पूण ताजो वेळ ताजी दुडू ताजी ग्रेसकाय ताजे सक्कड असले हेरां सवय तो वांटून घेवन तांचे सवय रावोंक आसोंक उलोवंक बसोवंक धांवोंक तें सोदता
तो कितलो काळ पर्यंत सबार जाणांची इश्टगात जाताना शिकतना इश्टगात काम करतना इश्टगात अशें जाता एक वेळ येता ना ताका जिवाची कितें परवा ना ताका कुडीची परवा ना ताच्या इश्टांची परवा ह्या संवसाराची परवा ताका संवसारांत हांवें ग्रेस्काय जोडीचे ह्या संवसारांत हांवें म्हजें रास्तापण करीचे ह्या संवसारांत हांवें जाता तितलो दुडू खामावन सुशेगाद जियेचे म्हणून तो ग्रेस्कायच्या आशेर जियेता पण कर्मेन कितें जाता निमाणो दीस येताना तो ग्रेस्काय म्हणटा आतां हांव वेता नेंगी संवसार सोडून वेता नेंगी तूं म्हजे सांगात येताय गी म्हण विचारता सदां काळ म्हजे सवें तूं रावताय गी म्हण विचारता ताका ग्रेस्काय म्हणटा ताणें जमो केल्लो दुडू म्हणटा तूं वेताय तर वस हांव दुसऱ्याक सोदून वेता म्हणटा ते धाडतो म्हणटा ह्या ग्रेस्काय वरी म्हाका आतां सांगात मेळना म्हणून तो ताज्या इश्टां सांगाता आनी ताका पळय ताका वळखीच्या तेज्या मोगाच्या सैऱ्यान धैर्यान सरशी येता आनी म्हणटा आतां आमी बेश्टो वेळ लागीं जालो म्हाका सांगात दी म्हजे सांगाता तुमी येतात गी म्हणटाना इश्ट सैरी धैर्य कुटुंबाचे म्हणटात खंयसर तुका पावंक आसा थंयसर पावन आमी आमची वाट धरता म्हणटात आतां इश्ट सैरी धैर्य कुटुंबाची म्हजे सांगाता रावाना म्हण चिंतना तो आपल्या कुडीक कितें विचारता तूं तरी म्हजे सांगाता रावताय गी म्हाका सांगात दिताय गी म्हण विचारता आनी कूड म्हणटा रावता कितलो ते म्हणून सांगूंक सकाळना म्हणटा नेमाने तो ताकाच विचारता ताजे भितर आसल्या त्या जिवाक विचारता तूं तरी म्हाका सांगात दिताय की म्हाका सोडिनासतना सांडिनासतना म्हजे सांगाता सदां काळ रावताय गे म्हणटाना वय हांव तुजे समें आसलो आतांय आसा सदां काळ आसतलो पूण तुवें म्हजी परवा करूंक नाय तुज्या कुडीच्या मोगार पडोवन म्हाका तुवें सांडलोय ते इश्टने तुवें सोदून तांच्या सांगाता आसून म्हाका तुवें सांडलोय ह्या संवसाराक आशेवन ग्रेस्कायक आशेवन म्हाका तुवें सांडलोय पूण हांवें तुका सांडूंक ना खंयसर तूं आसाय थंयसर हांव तुजे समें सदां काळ आसतलो म्हणालो ताजो जीव या ताजो आत्मो तूं कितें बळटा लुकास वांजेला वचो 9:25 कितें म्हणटा कितें उपकारता ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नाश कर सगळो संसार जोडलो संसार जोडलो म्हण चिंतया हातू तर ताका कितें फायदो निमाणे घडी आमी सुरसुरता भाव भयण हांवें तुमकां सांगलां वस्तेर तर एक ब्रदर जावन म्हळ्यार तो पाद्र्याप जावंक न्ही ब्रदर जावन तो निमाणी घडी पण ब्रदर जावन तो जियेलो म्हळ्यार अवकाश आसा रिलिजियस भाव म्हणून बेस आसात त्या बेसांत पूण ब्रदर जावन ताणें केल्लें कामां कितें जाणान गे तो बेल्जियम देशाचो तो भारताक येवन सगळ्या तरणाट्यांक ताणें कितें रुखाडाचें काम शिकयलें जुजे बरी तो कितें जालो सुतारी कार्पेंटर आनी त्या मध्य प्रदेशांत जायते कडेन व्हडले हाजे कारखाने व्हडली मिशिनांक घालन कार्पेंट्री म्हणटा आमी पूण निमाणे कडेन रिलिजियस बेसांत आसून ताणें मरतना म्हणलें उतर आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो हांवें एक ब्रदर जावन रिलिजियस ब्रदर जावन हांवें जायत्यांक रुखाड कातरूंक शिकयलां रुखाड्यांची कदेलां मेजां खाबाटां आनी कितें करूंक शिकयलां संवसारी रितीन हांवें काम केलां संवसारी रितीन काम करूंक हांवें हेरांक शिकयलां ना म्हज्या आत्म्याची बाचावी हांवें जोडल्या ना हेरांक तांच्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक हांवें तांकां वाट दाखयल्या आय हॅव वेस्टेड माय लायफ म्हणालो निमाण्या घडये तो मरतना साबार जाण आमी संवसाराची गुलाम जाल्या भाव भयणीन तिमोथीक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही ह्या वर्स 6 आनी 7 तावन 10 एका 1 तिमोथी चॅप्टर 6:7 to 10 आमी संसार येत आसतना देखून आज तुज्या कश्टांक कारण कितें म्हणलें समजोवच्या खातीर हांव तुमकां दाखले दिवचें तूं कितें धन रावलाय त्या वरी तुका कश्ट देखून आमी ह्या संवसाराक येताना कांयच घेवन येवंक ना आनी संसार सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक जावचें ना हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला अलेक्झांडर रायास कांयच घेवन येवंक ना कांयच व्हरूंक शकना तर खावंक जेवंक पळया न्ही गे देवाचें उतर सांगता संवसारांत आसता पर्यंत दिसभर तो ग्रास तुका आसा खावंक आसा जेवंक आसा मंचुगेन न्हेसोंक तुका आसा तर
नेसोंक पांगरोंक आसत आसा जाल्यार आमी दादोशी आनी तूं आसा दादोस काय खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक आसल्यार पुरो आमी दादोशेच सई पूण हाच्या वनी सर तुका आशा आसा जाल्यार पूण ग्रेस्त जावंक आशेत तूं ग्रेस्त जावंक आशेताय नांव जोडूंक आशेताय पदवी जोडूंक आशेताय या बिझनेस करूंक आशेताय संवसारांत तुजें राज स्थापन करूंक आशेताय ताळण्यांक तूं ताळण्यांक सांपडतालोय पासांक पासांत शिरकतलोय पिशा पिश्या आनी आनी लुकसाणांतल्या वंदवण्यांक सांपडतात तातूंत तूं सांपडताय कित्याक कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ आज वायट आकार आनी कितें हें? जितलो तूं दुडवासो मोग करताय तितलो तूं वायटान सांपडताय दुडवासो मोगस वायटाचें मूळ आनी आज तूं शिकताय कित्याक परगांवाक वेताय कित्याक एक काम सोडून आनी एक काम सोदताय कित्याक ह्या कामान म्हाका चड मेळना तुजें बिझनेस सुरू करताय कित्याक असा बार जाणांक हें कळीत ना दुडवासो मोगस सर वायटाचे मूळ वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे आनी कोणाक दुडवाची आशा आसा ह्या धरल्या देवाचे उतार सांगता ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे ना भावार्थान ते नात मागण्यान ते नात कालीत एक बहीण म्हाका मेळोंक आयली अशें अशें फादर म्हजी मागण्यांत आसा सोयरीक आयल्यात 2-3-4 सोयरीक आयल्यात पूण ते आयिल्ले सोयरीकेन पुरो संवसाराचे ते तांकां देवाची भिरांत ना तांकां कांय मागण्याची रूच ना तांची कुटुंबाची येता तांकां हांवें सांगलें नाका कित्याक देवाचे उतार मागीर पाटी आहे थंयसर देवाचे उतार कितें सांगता कोरिंथकारां बरयल्या 2 Corinthians chapter 6 verse 14 2 Corinthians chapter 6 verse 14 वाच तुमच्या जिणयेच्या जुवार आतां ऐका कित्याक तुमच्या कुटुंबा जिवितांत तुम्ही कश्ट हाडून घेतल्यात हांव सांगना देवाचे उतार सांगता आज सुरसुरतात तुमी आवय बापायच्या खुशे विरोध वडिलांच्या खुशे विरोध भाव भयणीच्या खुशे विरोध आत्मीक वडिलांच्या खुशे विरोध वचोन आज कित्याक तुमी सुरसुरतात हांगा देवाचे उतार सांगता तुमच्या जिणेच्या जुवाक अनबावार्थ्या सांगता कान दी नाका आन बावार्थ्या सांगता खान कित्याक खांद दिनाकात कोण बावार्थांत नात तांच्या संग बावार्थांत असले तुझे दुवेकी पुताक जिने सांगात या सांगातीन तुम्ही सोदी नाकात तांचे जिवीत कश्टांचे जातलें दोगां चेडो आनी चेडू मोगान पडली चेडू क्रिस्तांव आनी चेडो अक्रिस्तांव इतली मोगान पडली चेडवाच्या कुटुंबाचें सांगलें ना तुजे बरी ताका भावार्थान येना जाल्यार तुवें काजार जावंक जायना आनी चेड्यान ताका भास सयत दिली हळे तुका तुजे बरीत हांव इगर्जेक येता तुजे बरीत हांव मागण्याक येता तुजे बरीत हांव भावार्थान तुजी येता भास दिल्या उपरांत दोगांय काजार जाली काजार जाल्ल्या उपरांत चेड्याच्या कुटुंबाच्या सांगलें इगर्जे वचचें नाका मागण्याक वचचें नाका पवित्र पुस्तक वाचचें नाका तुवें काजारा पयलें सांगलां वय काजार जाल्ल्या उपरांत आतां हांवें सांगल्या बरी तुवें रावा जाय म्हणाली चेड्याची आवय सासूमाय पाटी काडूं जाता गी कितलें बसयल्यार बसोंक तुका आपणाच्या खातीर कितले जण बसयतात आनी फटयतात भाव भयणीनो तुज्या जिणयेच्या जुवाक अनबावार्थ्या सांगता कान दी नाका आन भावार्थ्या सांगता खांद दिनाकात देखून आजकालची भुरगीं तुमी चिंतिनात पयशे पळोवन तुमी तुमच्या भुरग्यांक काजार करून दितात खंयच्या कास्तासो खंयच्या वर्गासो खंयच्या जाती खातीरसो खंयच्या धर्मासो म्हणलें तें तुमकां लेखाक नाका जाल्यार तो निजा देवाक वळखा लागीं भावार्थांत आसा गी म्हणलें गरजेचें कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले भावार्थाचे भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यांत आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात भावार्थांत नात मागण्यांत नात देवाची तांकां भिरांत ना वडल कितली बरी शिकोवन दिली भावान आनी तसल्या कडेन ती बरें जोडटात म्हणून ती परगांवांत आसात म्हणून तेंचे कडेन लाखांनी करोडांनी आसा म्हणून एक दीस तुमी कश्टांत आयल्यात मात न्ही दुख्खांत खंय ती बेजारांत तुमचे जिवीत सरतल्यात भाव भयणीनो तें पळोवन गेल्यार मुखार वाचते तुमच्या जिणेच्या हाका जुवाक बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें बऱ्यान आनी खोट्यान बरें आनी खोटें एक जोत जावन वेचें कशें काळोख आनी उजवाड सांगता वेता गी सांगा सत आनी फोट सांगता वेता गी मोग आनी राग सांगता वेता गी सांगा तशेंच बरें आनी वायट सांगता वेता वसना देव आनी देवसार सांगता वसना कित्याक आमचेर कश्ट येतात म्हणल्यार काय तुमकां धकले काडून दिवचे
कित्याक आमी दुकांत आसा कंतींत आसा बेजारांत आसा कित्याक आमी सोलवाल्या कित्याक आमी निराश जाल्या कित्याक आमी देदस्पर जाल्या दडू आसा मोगस सर वायटाचे मूळ ही आशा धरले ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयसन गेल्या भावार्थाच्या वाटेतावन पयसन गेल्यात आणि आपली काळजां सबार कष्ट दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्या तुझ्या कश्टांक तूं सुकारान भाव बहिणीनो आज तुझे कष्ट आयल्या जाल्यार तुझ्या कंतीक तूं सुकारान तुझ्या सोलवणेक तूं सुकारान तुझ्या निरासपणाक तूं सुकारान कोणा दुसऱ्यांक तूं बोट दाखयनाका आज तुझी भलायकी पाड जाली जाल्यार तूं सुकारान पिवन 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 आज लिवार पोटलां तुजें पोट वड जालां तुजें तूं सुकारान आज तुजो संबंध तुटला देवा कडेन तुजो संबंध तुटला पेल्या कडेन तूं सुकारान आज तुका शांती ना समाधान ना कोणी तुजी शांती समाधान लुटूंक जायना तूं सुकारान आज तुझ्या कुडीक नाना ताची पिडा आयल्या ह्या पिडेक तूं सुकारान वर बसो खावन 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 हें खावन जो म्हळ्यार केलाय नेंगी खाताय नेंगी तूं सुकारान आज तुज्या इश्टांनी तुका आज विश्वासघात केला इश्टांक तूं तांकां दुसता नाका तूं सुकारान तांचेर पातयेन दवर न्हू तुवें केल्लें तें जेन्ना तूं जेजूतान पयस गेलाय भाव भयणीनो तूं कश्टांक लागीं जाताय जेन्ना उजवाडातावन तूं पयस गेलाय काळोखाक तूं लागीं सरताय जेन्ना तूं सतातावन पयस गेलाय फोटीक तूं लागीं सरताय जेन्ना मोगातावन तूं पयस गेलाय तूं रागाक या क्रोधाक या द्वेशाक परीकपणाक या त्या संवसारी नासाक तूं लागीं सरताय देखून आज देवाक लागीं सरा तुमच्या कश्टांक परिहार जायचे जाल्यार ह्या संवसाराचेर आसलेली दिश्ट काडा जोनचे पयलें पत्र वचप 2:15-17 कितें म्हणटा 1 John chapter 2 verse 15 to 17 ह्या संवसाराक आशे नाकात तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला ह्या नाकात खंयच्याच वस्तूंक बोला नाकात आज वस्तूंक बोलोवन आमची कंत पळयल्लें आमी दोळ्यांनी पळयल्लें पुरो आपणायज म्हणटार कंत पळयनातल्यार तर खंय येता आशा तुझ्या दोळे नियंत्रणाचेर ना जाल्या भाव भयणीनो तुझे दोळे पळयल्ले तुका ते फाटल्यान येताय एका सोबीत चेडवाक पळयल्यार मात तुज्या दोळ्यांनी पळयल्यार मात तुज्या दोळ्यांत जावन त्या दिश्टी वरीन तुज्या तिच्या मतींत येतात वायट चिंतना पळयना जाल्यार हांव एका सेवाकाक हांव केन्ना आयकता ताची शिकोवन तो शिकोवन दिताना सोबीत चेडवांचेर जावन बायलांचेर जावन दिश्ट घालिना ताणें सांगलां उक्त्यान कित्याक म्हळ्यार तांचेर दिश्ट घालन हांगा देवाचे उतार दिताना म्हजेर त्यो वायट आलोचना येवंक नजो मात्र न्ही हांवें पातकांत पडो नजो म्हणून हांव कोणाचेर एकच रितीन दिश्ट घालून उलयना म्हणटा तो आज आमी पातकांत पडटा जाल्यार आनी एकल्याक तूं सुखीदार करनाका त्याचे उतार सांगता न्ही तुझे दोळे तुका पातका वाडटात तर ते तूं कोंकण काड एक दोळो आसो न्हू सगळीच्या राजनाथ आसचें कितल्या की देखून ह्या संवसाराची ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता आज कश्ट आयल्यात आमी बोलोवन वस्तूंक बोलोवन पळयल्लें जायचें आमकां खावच्यान जावन जेवच्यान न्हेसच्यात या कितें हाडून दवरच्यात कितल्यो वस्तू आमकां गरज नात पळय तुमी खाली जाय जाल्ली लिस्ट काडून येतात थंय गेल्ल्या वेळार सुपर मॉलांत त्या लिस्टीवर कितल्या की चड वस्तू तुमी हाडून येतात जाय एक साडी पूण थंय येताना तुका रंगाचे दुसरे आसतात डिझायनाचे दुसरे आसतात पॅटर्नाचे दुसरे आसतात एकाच जाग्यार तुमी 7-8 घेवन येतात जाय घालूंक वाणू एक जोडी पूण त्या वानाच्या शॉपाक येताना डिझायनाच्यो आनी तुमकां ही जाय ती जाय फाल्यां आयल्यार मेळची ना पूण दुसरे वर्तीत हांव कितें जालें आवटडेट जाय ती मागीर हें फॅशनाचें म्हाका मेळचें ना एका जाग्यार एक डझन घेवन येतात हॉटलांत जेवंक गेल्यार प्लेट जेवण ऑर्डर करतात की आयटम जेवण ऑर्डर करता सांगा म्हाका पोरीं अमेरिकांत येयल्लीं तांकां ब्रह्मावर सैऱ्यांकर वचूंक जाय म्हणाली
जायतं गाडी अरेंज केली बड्याची आणि ती गेली आणि संजे राहिली. संजे रे आमच्या बहिणीक जसंताक सुरू झाली वॉंक, कठीण वॉंक. हांव विचारलें हे दनपारां खालें केलें, तिच्या तोंडांत येयलें, आवयच्या तोंडांत येयलें. आमी एक वेज थाली काण गेल्ली जाल्यार हें चक्कर जाता ना फादर म्हणाले. आमी एक वेज थाली काण गेल्ली जाल्यार हें चक्कर जाता ना. आमी बसून हें जाय, हें आयटम जाय, तें आयटम जाय, इंडिव्युज्युअल आयटम, म्हाका ऑर्डर ताका ऑर्डर हें करतना सगळ्यांक भितर जालें कालें डस्टबीन गार्बेज कस्तळाचो डब्बो. तू काही समजता तुमकां सूख सांगता जाल्यार म्हाका म्हजें सूख दाखोवन दी. कित्याक देवाचें उतार सांगता कितें वाचलें या संसाराक ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला वस्तूंक तुम्ही बोला नाकात, आशे नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. पळया न्ही आज पयलींच्या बरी आज भावार्थना बरोवचो ना पातयेन ना. आज ती कितें म्हणटात मागण्याची रूच ना. कित्याक आज मनशाक संवसाराची रूच चडल्या भाव भयणीन. वस्ते तरेन ती दीस रात सकाळी 6 तावन संजे 8 वरां पर्यंत दिसाक 6 शिकोवण्यो दिवन निरंतर आतां आज 8वो दीस म्हजो बोब ताळो पिंदून आमी बोब मारता. तुमकां सर्यक संगती कळाचे म्हणून आमी बोब मारता. पूण ताजो प्रतिफळ आमी पळयतना निमाणे दिसा साक्ष दिया म्हणटना 0. पयलींच्या काळार जाल्यार असले उतार मालगड्या मेळिल्ले जाल्यार ती गळगळ्यां रडती. ती आसकान सुस्कान रडोवन आपल्या पातकां खातीर दिंबेर पडोवन गी ह्या हात वयर करून गी मागती आसली. पूण आतांच्या काळार कांय फरक पडना. कित्याक हें कालेक गरजेक न्ही. पूण संवसारी वस्तू फाटल्यान ऑनलायनीर शॉपिंग ह्या आमी सदांय पळोवचें कितें आसा पळोवंक जाय तें आयकूंक जाय तें. काही ना जाल्यार वाचचीं पेपर बाबा सुखान नासतना वाचतात. सकाळ उठोवन पिवची च्या. ह्या कोणायकय दिसा मदें उलयना जाल्यार जायना सकाळच्या हांकां तांकां फोन कर. आजचे वरवीं आमचे कश्ट वाडल्यात आनी सडल्यात. जेन्ना हांवें म्हाकाच संवसारांतल्यान वेगळो केलो, ह्या संवसारी संबंदांतल्यान वेगळो केलो, ह्या कोणा कडेन म्हणटात गज नासतना उलोवचें उणें केलें, ह्या खंयच्यो वस्तू गज नात त्या वस्तूंतल्यान हांवें म्हाका पयस दवरलो. त्या दिसांतल्यान आज पर्यंत 30 वर्सांतल्यान हांव समाधानांत आसा. जावं हांगा आशिल्ल्या कडेन जावं दी, जावं म्हज्या कुटुंबादारां कडेन जावं दी, जावं कोणाच्या वळखीच्या मनशां कडेन जावं दी, जावं आनी कोणी सेवेंत आसल्या कडेन गरज नासतना हांव उलोवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो हांगा आसा देवाचे उतार. ह्या संवसाराक आशे नाकात. संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्ता मांसाच्यो वंदवण्यो. संवसारांत आसा तेत वडण्यो रक्त मांसाच्यो वडण्यो. हांगा ताळण्यो शांत आमी तुमकां शिकोवन दिता आनी तुमकां कळटा. पयली ताळणी आयिल्ली खंयची? जेजूक हाडिल्ली पयली ताळणी खंयची? कुडीक संबंद जाल्ली. कसली ताळणी? तूं 40 दीस तुवें खावंक नाय, तूं जेवंक नाय, तूं पिवंक नाय, तूं नित्राणी जालाय, अस्कस जालाय, तुका भूक लागल्या, तुका तान लागल्या, वय की न्ही? लागले की ना? आनी सैतान येवन कितें म्हणटा? माथ्याव सुवांजला वचप 4:3 मॅथ्यू चॅप्टर 4:3. तेद्वा ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून तूं सकल रसल्या हर एका वस्तू तुजे तावन जीव जोडलो म्हणून बरयलां. फातरांत उंडे कर आनी खा. पण जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, पळया न्ही भूक लागली जेजूक वय, तान लागली जेजूक वय, नित्राणी जाल्लो जेजू वय, पूण जेजून ताका साथ दी वय. उंडे फातर आसले उंडे करूंक गी ताका साथ. 2 मासले तावन 5 उंड्या तावन 5000 लोकांक अजाप करन तांची भूक थांबोवंक जाता गी ना? तरी आपणाची भूक थांबोवंक ताका अजाप करूंक जायना गे. जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? पवित्र पुस्तक ही बरो नासा. देवाचे उतार सांगता. कितें सांगता? मनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जी येता. हांव सांगता तुमकां म्हजो संतोश देवाच्या उतरावरी, म्हजी शांती देवाच्या उतरावरी, म्हजो दादोसकाय देवाच्या उतरावरी. आज म्हणजे जीव येता देवाच्या उतरा वरवीं, न्हय खाना जेवणा वरवीं.
हें कितलें सत मनीस उंड्या वरवीं न्ही देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता. त्या हर एक उतरांची येता. ताका नाही सांगलें उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उता जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उता दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतांनी उता जावन आसा दैवीक सक उतार करता उतार हाडटा शांत समाधान उतरांत आसा नवें जीवन उतार बाळटा ससना ससना उतार उरता उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवार उतरांत आसा खरी सोंसणिका उता दावंडायता तुजी आळसा उतार हाडटात खुशालाय. ही खुशालाय ओ संतोष ओ उल्हास ही दादोसकाय खाना वरवीं न्ही जेवणा वरवीं न्ही देवाच्या उतरा वरवीं. देखून ही दोळ्यांची पुसलावणी तशींच जीवनाची फोकळ दौलत हे सगळं पोकळ भाव म्हयने पोकळ ही ग्रेस्काय पोकळ वदुडू पोकळ हे नांव पोकळ ही पदवी पोकळ ही राजवटकी पोकळ साबार जाणां कळीत ना निमाणे घडी कळीत जाताले पोकळ पुस्कू जाल्यार मनीस ताच्या फाटल्यान येता. हें तुका कळीत जाल्ल्या दिसा तूं शांती जोडटाय. संवसार आनी सगळ्यो वस्तू हे सगळे बापा तावन न्ही हें देवा तावन येना बापा तावन येना. बघा संसार तावन आयिल्ले म्हळ्या न्ही देवाची उतर सांगता आमी चिंतो सर्गीत तावन आयले म्हणून हें खाण जेवण ना हें नसान पिवन ना ओ संवसार आनी सगळें संवसारांत आमी देखता सर्गीत तावन आयला म्हणून ना हे सगळे बापा तावन न्ही बापा तावन न्ही पगार संसार तावन आयिल्ले संवसारा तावन आयिल्ले. संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात. म्हळ्या न्ही ह्यो वंदवण्यो अंतरतात भाव भयणीनो पूण देवाची खुशी करता ह्यो तो वडण्यो सदांच पळय काळ ह्यो वडण्यो पळटा. पळय केदां सर ह्यो वडण्यो तरणाटपणार मागीर म्हातारपणार लागी लागी वताना पोंडाक मागीर तुका भोगता काय बेश्टेंच हाज्या फाटल्यान वचून सगळें विबाडलें ताज्या फाटल्यान सुरू तावन समेच्या एकवटांत आसाय मोगांत आसाय जाल्यार उजवाडांत आसाय जाल्यार ओ संतोष कितले पटी सांगलां पिलिपिकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही या वचवाचार आनी वळचार सोमयात खावन जेवन संतोष पाव म्हणना तो सोमयात या बरें सगळो संवसार भोंवन संतोष पाव म्हणना तो खंयसरी एका पिकनिकाक वसान संतोष पाव म्हणना तो या 4 जाण बसोन बरी करून बिर्याणी रांदून हाड जेवण खावन संतोष पाव म्हणना तो कितें म्हणटा सोमयात सोमयात. सदांच तुमी संतोष पावा पद्यान हांव सांगता संतोष पावा सौम्या सवे संतोष पावा देखून म्हणटा सौम्या सवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सौम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सौम्या सवे जिये तेल्यांक देव देता शांती सौम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा सौम्या सवे आसा संतोष करो संतोष न्ही ह्या संवसारांत मेळचे ना खंयसरी मेळचे ना देखून हांवें तें कतार केलां न्ही मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोगतो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोगतो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोष खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिवन खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचें ना केन्नाय मेळचें ना जेजू दिता जिवीत तें
खंयसरी मेळचें ना मेळचें ना मेळचें ना केन्नाय मेळचें ना जेजू दिता जिवीत तें खंयसरी मेळचें ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी पूण कोणाक मेळटा निमाणी कितें म्हणटा तें उतार कोण बापाची जो संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात अंतरतात. पूण देवाची खुशी करता देवाची खुशी करता तो सदांच काळबळटा तो सदांच काळबळटा आनी देवाची खुशी कितें वडील भावानी काण दिलें तें उतार जुवान सोंजेला वसवर 5:23 जॉन चॅप्टर 5:23 बापाची खुशी कितें सोमेस्तानी सोमेस्तानी आपणाक मान दिल्ले ताका मान दिसे पुताकी मान दिजे ताच्या पुताकी मान दिसे बापाची खुशी बापाची खुशी तुम्ही कितलो देवाक मान दितात बापाक मान दितात तितलोच मान ताच्या पुताक जेजू कित दितात जाल्यार तुमकां जीव येता बरोवन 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 ओमतोच्या मापान हांव सांगता तुमकां कांय भिरान नासतना हांवें तें जिवीत जोडलां बापाक मान दिवन पुताकी मान दिवन तें जिवीत बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान हांवें जोडलां संवसारी रितीन भियेनाकात हें जिवीत जेजू तें हांवें जोडलां भाव भयणी आज जोडून आसा देखून ह्या संवसाराची आशा ना खंयच्या वस्तूंची आशा ना पदवेची आशा ना अधिकाराची आशा ना तुमच्या स्थानमानाची तुमच्या कितें म्हणटा थंय व्हंकलिकेची म्हाका कांय आशा ना कसली आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे ही आशा दवरून आयचो शुभ वर्तमान आमी आयकुया जाल्यार तुमचे सगळें दुख तुमचे सगळे कश्ट तुमची सगळी कंत तुमची सगळी बेजाराय तुमचे सगळे निराशपण तुमचे एकसुरपण आनी तुमची सलवणी आनी कितें तुमचें तें आसा तें उणेपणे आसकत काय सकड तुमचें तन पयस सरतलें जोन्स म्हणजे अवस्वर 16:20-26 पर्यंत जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 16:20-24 सत्य हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान सुस्कान रडते हे पर्यंत आमी रडोन आशिल्ले जावं पुरो अस्कारन सुस्कारन आमी रडोन आशिल्ले जावं पुरो म्हजी 33 वर्सां हांव जायते रडलां ह्या 60 आनी 3 वर्सां पर्यंत 33 वर्सां 33 इयर्स जायते रडलां हांव अस्कारन सुस्कारन हांव रडलां जायते फावटी ल्हान प्रायर्ता न्हू सेमिनारांत आसतना ह्या जाग जावन हांव रडलां भियेनाकात पण जेन्ना 30 वर्सां पयलें ह्या जेजूची म्हाका खरी वळख जाली त्या दिसांत हांव न्हू रडणें ना रुधान ना कंत ना बेजाराय ना बदलाक तुमी म्हजी कंत आयकातात न्ही गे भल्या कित्याक म्हळ्यार समजून घे आनी गळाय केल्यार तुमकां आनी चड काळ तें सुसूंक आसतलें जेजू अशी येवंक जेजू रावंक जेजूच्या उतरा प्रमाणे जेवंक तुमी आनी गळाय करतात तर तुमकां आनी चड आनी चड सोसूंक मेळटलें कश्ट कुडींत कश्ट तुमच्या जिवांत कश्ट तुमच्या आत्म्यांत मात्र न्ही मतीक समाधान नासतना काळजांत संतोश उल्हास नासतना कुडीक बोळ भलायकी नासतना जिवितांत तुमकां कांयच आदार आशिर्वाद नासतना तें कोणें सांगलां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो ये देतलो वेशे कश्टांत येयल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो ये देतलो मरियन सांगलाय आंतोनीन सांगलाय लॉरेसान सांगलाय जुझेन सांगलाय हे जेरीन सांगलाय एंड्रू सांगलाय हे स्टॅनिन म्हणे सांगलाय ना न्ही कोणें सांगला तरी ह्या कोणा सरशी या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजूक आपडा तुमी ताका उलो मारा तासो पाटलाव करा बेजारायें जियेल्या भावा भयणीनो ताका उलो मारा
तसो पाटलाव चोदा बेजाराये निरासल्या. ताजो सांगात सोदा व्हडलोली भावान सांगला ताजो सांगात तुका आसा तर तूं ताच्या सांगात आसा तर भेना बेरांती ना खावजेनी ना आखांती ना कंती ना कांयच उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका सोमी म्हजो गवळी आपल्या शेळ्यां सवय आसता की ह्या शेळ्यांक विंगड तर 9 वरां विंगड आसता. ह्या गवळ्याची शेळी तूं जाताना बरो गवळी जेजो तुजे सवय आसता वय मू तूं ताचे सवय आसता वय मू उणें आसा तुका अर्थ वो. संवसार सांड संवसारांत आसल्या सगळ्यांकी सांड कांय फरक पडना भाव महीन हांव सांगता त्यान सांगता. हो संवसारी सांडला इश्टांकी सांडला आवय बापायक भाव भयणीकी सांडला कुटुंबादारांकी सांडला ह्या सांडला म्हणटा तुमकां ओ कितें आबा होय तांकां मुखार दवरिना कोणाकच मुखार दवरिना काले जेजूक मात्र मुखार दवरना आसा न्ही कोणाक कित्याक तो म्हाका सांडिना तो म्हाका सोडिना तो म्हजे सवय आसा म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव पयना राव खंय जाल्यार म्हाका वन सोडा एकल्याक कांय भिरांत ना कित्याक आज हें गरजेचें देखून हांगा तुमचें दूख सुखांत बदलाचें जाल्यार कितें करीत जाता आयकोव्या तुम्ही दुखेस्त जातले तुमी दुखेस जाताले आतां आमी दुखेस जावन आसले हांव पयलें आनी थोडी तुमी आजुनी आसात दुखेस जावन आसात कंतींत आसात बेजारांत आसात पिडे शिड्यांत आसात ह्या वायटान सांपडोवन आसात पातकान पडोवन आसात काळोखान जियेवन आसात नश्ट्यांच्या आनी अधर्म्यांच्या इश्टा खातीर तुमी आनीकी पडोवन आसात कित्याक तुमी तांकां आनीकी धन रावल्यात. काल सांग वस्त रीती जाली उक्त्यान सांगल्या ह्या निमाण्या घडये आज तो संवसाराक सोडा इश्टा खातीर सोडा नाका कोण सोम्याच्या एकवटान ना तांकां पयस दवरा ती तांचे इतल्याक तासोवन दीत आनी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सोम्या तुमी एकवटांत रावा. तुमी जोडलें तें जिवीत तुमी जोडलें तें समाधान तुमकां मेळिल्ली ती शांती तुमी आपणायलो तो संतोष उल्हास तुमी तो सांबाळीत जर तर कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सोम्या तुमी एकवटांत रावा तुमी सदांच फुलुल्लींत आसतली. पण हांगा सोम्याच्या सेवेंत आसली सोम्याच्या सेवेंत आसल्यांक पळया तुमी पूण सोम्याच्या सेवेंतान भायर गेल्ल्यांकी पळया कुरवात आतां बावल्यांत झाडाक उदक घालनातल्या बरी आज पुराय पानां पुराय बावन पांटे पुराय बागोवन चिवडल्यांत आनी कोणी सोडून वता जाल्यार तुमची गत तिथ जातली. कोणी सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यान तुमी एकवटांत ना तर नो म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा हांव जेजू सवय आसा म्हणून वसा आनी सांगतना तशें सांगतात मागीर धर्म येतात आनी कोणाकी तेका कळटा तुमच्या तोंडार ते कळटा बावल्ली चिवडली पण जीव करूंक कश्ट वय वय की न्ही मेल्ल्या झाडाक जीव करूंक जाता. आतां बरें आसलें चड बरें आसलें तूं आतां दुबय वता ना बरें करून ताच्या पयलें बरें उदक घाल सारें घाल बरें केल्लें पांचवें आसलें एक म्हयनो कोण तूं येता पाट्यान कोणीय घालूं ना उदकी घालूं ना सारें घालूं कांय ना पाट्यान कशें आसता तें चड तुका राखोन रावता फळां दिवंक वय फळ्यां गी देखून आज कितलें गरजेचें बाब भयणीन सोम्याच्या एकवटांत रावचें कितलें गरजेचें. आदल्या हप्त्यान ती शिकोवन दिल्या पांटो दाखवायले सो एकवटलेल्या शिवाय फळ दिवंक शकना. देखून कसो बापा सो एकवटला तशें तुमी म्हज्या एकवटांत रावा म्हणटा जेजू कित्याक फळ दिवंक शकलो तो बापाच्या एकवटांत रावलो देखून न्ही ह्या संवसाराक चिटकालो ना म्हणून आयकन हांव संवसारांत आसा पूण हांव संवसार आसा न्ही संवसार आसा ताणें मोग करूंक ना संवसारांत आसलेल्यांचो मोग केलो ताणें
संवसारांत असलेले आपल्या पहिल्या सुद्धा नेमो केलो पण संवसाराचो केदिंगच सुद्धा नेमो करूंक ना. खंयच्या जाग्याचो वस्तूचो खाणाचो जेवणाचो न्हेसणाचो खंयच्या हुद्द्याचो पदव्याचो खंयच्याय आस्तीचो अधिकाराचो ताणें मोग करूंक ना. बरं लागताने त्याग केलो. हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय पिलाता सांगू ना जेजून जोन्स म्हणजे 18:30-6 जॉन 18:36 पिलाताक जेजू कितें म्हणालो. जेजून जाप दिली म्हजे राज या संवसाराचे म्हजे राज या संवसाराचे न्हय. तशेंच आमचें जिवीत ह्या संवसाराचें न्हय भाव भयणीनो. ह्या संवसाराचें जिवीत तुमी सोदून गेला ते थोड्याच दिसांचे 4 दिसांचो संवसार कितलो ओडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा हांकारान आनी गर्वान हांगासर रसलोलो रसनारा सवय दोरी लांब सोडटा. आ संवसाराक आशिल्ल्यांची निमाणी घडी एकदम भिरांकूळ जाल्या भाव भयण देदस्पोर जावन. कित्याक तूं देदस्पोर जाताय सरस्पोर तुजे सवे ना देखून. सरस्पोर तुजे सवे आसा जाल्यार केदिंगच तूं देदस्पोर जायनाय. बदलाक सरस्पोर तुजे सेवे आसा सरस्पोर म्हजे सेवे आसा. आमी परस्पर एकवटांत मोगांत शांतींत समाधानांत उजवाडांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावन आसता. केदिंगच ह्या सरस्परांतावन पयस सर नाकात. वास आता प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता. आतां प्रसूतपण म्हळ्यार समजता म्हणून तूं प्रसूतपण म्हळ्यार भुरग्याचो जल्म दिवचो न्ही बाळान जावचें म्हणटा वय मू. ताच्या पयलीं कितें जालां हांगा नरेलिंगा वेळार हांवें दाखलो दिवचो. एकच पटी तिजे ते आयल्यात कितें ती गर्भांत भुरगें एकच दीस वाट लागली एकच पटी वाट लागली. कितले दीस लागल्यात 9 म्हयने लागल्यात वय मू. सुरू जाताना कशें आसलें हळू वय मू. कुसव्यांत तें दवरताना कशें आसलें 1 मिलीग्राम गी वय मू. पूण दीस वेता ना वाडत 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 वचून 9 म्हयने भरतना मागीर वाडोवंक जाताय मागीर रावंक जाताय. भायर काडचें की नाका काडी ना जाल्यार कितें जाता. गर्भांत असल्या बायलशाक भायर काडिना जाल्यार आवय सोय जीव रिस्केर भुरग्या सोय जीव वय मू. ते धाड कश्ट वाडटात गे सडटात मू वय मू. पळय हांगा प्रस्तुतपणाच्यो घडयो पळया. देखून आमी संवसाराक आशिल्ल्या वेळार चड दिसान दीस वाडत वेतात आमचे कश्ट सडत वेतात. कशें एका गर्भांत भुरगें वाडिल्ल्या बरी भाव भयणीनो. आनी ते इतलें वाडोवन वाडोवन आमकां सोसूंक जायनातल्या वेळार ते भायर काडिना जाल्यार खाण उडयना जाल्यार म्हणचे हांवें आमचो नास. देखून ते पळय बांदपास पळय आक्लास पळया कश्ट पळया आखांत पळया कसो एक दाखलो दिला जेजून. पूण भुरग्याक प्रसूत जाताच पूण ती भुरग्याक प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मलो. आतां तुवें हांगा प्रसूत जावचें म्हळ्यार तुवें जावं पळय तुमी हांव भुरग्यांक प्रसूत जातात हांगा तुवें आनी हांवें आमी दादल्यांनी आमी सगळ्यांनी प्रसूत जावचें म्हळ्यार आमचें तें असलें चड कश्ट रास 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 ते हांगा पळय कितें म्हणटात कस्ताल बरलां ते भायर काडटना हांव तुमकां बरो दाखलो दिता. साबार जाणांक वस्ती रितीच्या वेळार सांगतना तुमकां समजना. 1995 सप्टेंबरच्या 17 तारखेतून 23 तारीख पर्यंत आमची रितीर आसली. ह्याच जागांची रितीर सप्टेंबरच्या 17 तारखेतून 23 तारीख पर्यंत. आनी त्या रितीरेंत आमी ह्याच जाग रितीर करनासले. हांव रितीर दितले तुमचे तसले लायक भाव बँगलोरतावन आयिल्ले केरळांतून आयिल्ले आनी थोडे हैदराबादचे 25 जाणां ती आसली. देवाचे उतार दिवंक आली तेगच आसले. पूण गायन आनी करूंक संगीत कळूंक 7 जाण आसले. म्हणटाना ते 1 आनी 7 10 उरलीं 15 जाणां ह्या जागां खातीर आमी सुमार 40 आनी 8 कितें ह्या जागा आसले. हांव सकड मालगडे आनी कोण नवे ह्या जाग जाल्ले आनी थोडे तरबेती जोडले सकड म्हणून ही 15 जाणां दिंबयेर पडोवन आमच्या खातीर विनाती करनासली त्या रितीरेच्या दिसांनी. आनी त्या रितीरेच्या निमाण्या दिसा डेलिव्हरन्स म्हूण आसा हांगाय आसा. त्या डेलिव्हरन्सा वेळार हांगा डेलिव्हरन्स काली देवाचे उतार हांव 1 घंटो दिवन प्रॅक्टिकल काली तुमकां एक 10 या 15 मिनटां मात चलोवन व्हरता. थंय आमकां प्रॅक्टिकल बरती 1.5 वर आसले. 1.5 वर प्रॅक्टिकल डेलिव्हरन्स. आनी त्या डेलिव्हरन्सा वेळार कितें आमचें तें मेळ्ळें आसा कितें आमचे कडेन तें कश्टाळ आसा कितें चिंतनार उपार उतरार उपार भोगणार उपार करण्यार उपार हांवें कुसव्यान दवरलेल्या घडीतावन आमी त्या घडये पर्यंत ह्या जाग जावन ह्या ब्रदर जावन आसतना ह्या सेमिनारींत आसतना घरा आसतना ह्या शिकोवन आसतना ह्या संवसारांत जिवन आसतना कितें
सकड आसलें मेळ्ळें आमच्या थंय भितर गेल्लें तें नांव काण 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 सांगून भायर काडटा आसतना भावा भयणीनो तुमकां हांव आतां सांगता तें नाटक न्ही आमकां हा करून भायर घालूंक आसता 1.5 वर आनी त्या दाळ सगळो आमू पाख्यान काजूची खास केल्यार कशी जाता पळयल्या तुमी चिवळलेली खास पळयल्या ह्या पिकल्लें पोपाळ पाक्यान चिवल्यार कशें जाता पळयल्या तुमी चिव काली चिवंट म्हणटात कितें म्हणटात ताका चिवंटांगी कितें म्हणटात वय कोजांटी कोजांटी कोबाची कोजांटी तुवें एक आंटी आनी तुजी कोजांटी बरें सांगलें 1.5 वर आसलें मुखार बसल्लो फाटल्यान कोण बसले आतां तांकां कितें जालां म्हाका पळोवंक नाका आनी दोळ्यांक बांदूंक आसा आनी 1.5 वरां हांव इतलो वळवळलां गे निमाणें 1.5 वरां उपरांत हांव सगळो चिवळ्ळां असो चिवळ्ळा हात पांय सगळें चिवळ्ळो नाशून जाला तुमी न्ही तितलें आसलें कस्ताल पळय भायर गेल्ल्या उपरांत कशें पळय उंबळलेलें वस्तर परतें उदकान घालतात साबूचे ताजो कितें आसा जाल्यार कितें म्हणटात ताका फेंड आसा जाल्यार परतून जळजळोन परतून पिळून परतून पिळून निमाणें कशें पिंटयना तें ह्या कोबाचो रोस काडटना कोबू घालून गाण्यात घालून पिंटयना तें तशें पिंटोवन पुरा काडल्या दिसा म्हाका हळू जाल्लें 30 वर्सां पयलें त्या दिसा हांव हळू जाल्लो त्या दिसा सगळें म्हजें तावन आसलें पुरा वायट मेळ्ळें जेजून पुरा भायर काडल्या दिसा त्या दिसा तावन आजून पण हळू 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 हांव कितें सांगता म्हळ्यार हें गरजेचें बरुल्लें गर्भेस्त आवयच्या कुसव्यांत बरुल्ल्या बरी वाडिल्ल्या बरी बरुल्लें ते तुमी कुशी वरीचे भायर घालूंक नाका हें नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दाळबार कितें फायदो नाका म्हाका वो संवसार 4 दिसांचो दाळबार कितें फायदो दाखोवन हांकां कालीस वेतान जाल्यार हें सगळ्यांकी मोतीन ती येत जाय तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या मोतीन तें जाय तुका म्हाका हर एक दीस सुखान आसतना मिसाच्या वेळार म्हणटा ह्या ग्रेस काय येता म्हाका पयस दवर संवसारची ग्रेस काय हांव आशेना नांव पदवी अधिकार नाका राजवटकी नाका बदलाक समेस्तांनी जेजूच्या एकवटांत आसून जेजून दिवची शांती जोडीचे समाधान जोडचें मोग आपणायचे तो उल्हास तो संतोष आमी भोगोवचो आनी तो केदार जाता ह्या प्रसूत जावच्या स्त्रियेन पळय संपूर्ण तरान त्याग केल्ल्या वेळार कितें जाता प्रसूत जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारान एक मनीस जल्मलो म्हणल्या संतोषान आपणे सोंसल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना एक जल्म दिलो भुरग्याक आतां जीव वाडलो भायर तेणें जीव वाडलो जिवीत हाडलें ह्या भुरग्या मुखांतर तशें तुजें तें असलें मेळ्ळें वायट आशुत पण भायर घालन तुवें जिवीत जोडीचें जिविताक तुवें जल्म दिवचें आनी तें जिवीत तुजें जायचें भुरग्यांक जल्म दिवंक आवय आसात पूण आज हांवें आनी तुवें आमी सताक जल्म दिवचे मोगाक जल्म दिवचे जिविताक जल्म दिवचे उजवाडाक जल्म दिवचे कुरपेक जल्म दिवचे जानवाक जल्म दिवचे आमी त्या दैवीक शक्तीक जल्म दिवचे आमी त्या पवित्र आत्म्याक आमचे तें जल्म दिवचे भाव भयणी आमचे जावन जल्मा जाय उपजा जाय उजवाडांतान उजवाड जावन आयलो जेजू मोगांतान मोग जावन आयलो जेजू कुरपेतान कुरपे जावन आयलो जेजू सतात हांव सत जावन आयलो जेजू तशें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हें वाडटाना सडटाना बरोवन येताना तो संतोष ह्या आवयक जल्म दिल्या आवयक सरी करयत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारान एक मनीस जल्मलो म्हणल्या संतोषान आपणे सोंसल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना पळय तुमी एक पटी हाचो त्याग करा मागीर तुमी फाटीं वचनात खंडीत वचनात काल हांगा वस्ती रेतीर जाल्या उपरांत एक भाव म्हजे सोंशें आयलो ताका ताच्या बाईलें अशें म्हणून धाडिल्लें खंय ताणें सांगलें निमान अवकाश तुका थंय सरी वचून बरो जा आनी एखादो बरो जायना जाल्यार घरा फाटीं येनाका खंय तरी वचून मोर म्हणलें खंय आतां म्हजे सोंशें आयलो आनी म्हणलो फादर आज म्हाका भोगता हांवें आनी फाटीं संवसाराक वचूंक न्हू आज म्हाका कळ्ळें हांवें आतां कितें जोडलां तें हांवें होगडावंक न्हू हांवें सांगलें ताका बाबा तूं सोम्याच्या पांया तळ आसतना तुवें जोडलाय
आता पाठी वेताना कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांचे सवय रावून कुशीवर आपत्यांत एक पावटी तरी हांगा धांवून ये. कित्याक म्हळ्यार हे वाडयचे आनी सडीत जाल्यार भाव भयणीनो हांव 5 दिसांची रेतीर केली म्हणटा हांगा तुमी संतोशान वेता. तुमचें सगळें दूख संतोशान बदललां. तुमची कंत बेजार सगळी पयस गेल्या. तुमकां हाळू जावन आमी धाडटा. पूण परत तुमी संवसारा फाटीं गेल्यार एकाच जाग्यार 4 जाणी 7 जाणी येवन बिडार करतात म्हणटा देवाचे उतार. देखून पाठ कर ह्या संवसाराक पाठ कर. पयस कर देवसाराक ताच्या सर कुयुक्तांक कुतांत्र्यांक पयस कर. लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय ससनाच्या जिविताक लागीं सर. संतोशान बदलल्या उपरांत फाटीं नाका. हांव सांगता न्ही सोम्या थंय मेळिल्लें जिवीत ही दादोस काय हो संतोश हें समाधान ही शांती ही जानवा ही गिन्यान ही कृपा संवसारांत मेळना. हांव संवसारा फाटीं वचना नाका. देखून ही दादोस काय जेजू दिवंक कुशी व्हरता. तुमचे विशांती तशेंच तुमच्या विशयांत तशेंच आता तुम्ही दुखेस्त खरे. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां. पळया जेजूक सांडून गेल्ल्या वेळार देवाचे उतार सांगता न्ही जो संवंजाला वसोर 20 आनी वळू 19 जॉन 20:19 सोमी तांचे सवय नातल्या वेळार येशीस दुखेस्त जावन कंतीन बेजारान बियान खावजेन दारांक खिळी घालन भितरल्या कुडांनी लिपोवन आसले म्हणटा देवाचे उतार. जॉन चॅप्टर 20:19. केसय आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शिसदारां दापोवन भितर एकठांय जावन आसले. पळय जुदेवांचें भे जेजू तुजे संग आसा जाल्यार कोणाचें भे ना भाव भयणीनो. तुजे तुजे एकवट आसा जाल्यार कोणाकी भिवची गरज ना. कोणी तो केदो वडलो जावन भिवची गरज ना. हांव तो साक्ष न्ही पळया सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटल्यार म्हाका भिरान ना. वडील पदवेदार म्हजे विरोध उपराटल्यात म्हाका भिरान ना. कितले जावन तुमकां बेश्टायतात थंय वचनाका म्हाका भिरान नात. भिरान तुमकां. कित्याक तुमी तांकां घट्ट धरून रावल्यात. हांव जेजू घट्ट धरून रावला तितलेच फरक. वास मुखार. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. पळय जेजू आयल्या वेळार शांती घेवन आयलो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार जेजूक पळोवन ते वास गोबा आनी आपले कडवळ दाखयले. सोमयाक देखतस शीस संतोशान भरली. सोम्याक मेळटा सोम्याक देखता सोम्याक आपणायतास शीस संतोशान भरले. मरी म्हाका देला ना काही सोमी मेळटास. त्या मावसाच्या वाट्यार आसल्या त्या दोगांशी सांगी सोमी मेळटास. ते मासले धरून गेल्ले ते सगळे निर्पळ जाले सगळी रात वय मग सोम्याक देखतस. तर तुम्ही कित्याक करू आता तर तुम्ही सोम्याक देखोंक ना. तुम्ही करू आता तुम्ही बेजारांत आसात तुम्ही कंतीस जावन आसात तुम्ही धरणीक शेवटोन आसात निराश जावन आसात कित्याक तुम्ही सोम्याक देखोंक ना. आमी कित्याक उल्हास भरीत जावन आसा संतोश भरीत आसा कित्याक 8 दीस निरंतरी भोवमान पुरो जाल्या री बायलीं कामां करणी पुरो जाल्या री कित्याक संतोशान आसा. संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी संतोशान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी स्वागत करता गितां गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावारता स्वागत करता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावारता. थोडे तुम्ही आनी कितें सांगता हें पुरो बेश्टें. तुम्ही बेश्टें म्हळ्यार तुमकां मेळचें उश्टें. हांगा बसून कोणी म्हाका आयकतली हें पुरो बिश्टें म्हणटा जाल्यार तुमकां मेळटा केवळ उश्टें. पूण कोण सत मानतात ताका मेळटा जैत ताका मेळटा जिवीत ताका मेळटा सत. सत कितें करता सुटका दिता. शीत कितें करता अब्बा. सत सुटका दिता आमी सगळ्यांक कळीत आसा. शीत कितें करता मोठें करता मात्र न्ही तुका आनी खोटें करता.
देखून ऐकूया म्हाका देखतस जेजू देखतस शिस संतोषान संतोषान भरले. भरले हांगा जेजू कितें म्हणालो हेच्या शुभ वर्तमानांत थोडो काळ हांव तुमकां परत्यान पळयतलो हांव तुमकां पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. हांव तुमकां परत्यान मेळटलो तुमी म्हाका मेळटल्यात तो संतोष कोणीच तुमचे लागसो काण नरूंक शकचो ना. देखून सेद व्हडलो राय कितें आशिल्लो दावीद राय रावल्यार तो जियेतालो 1000 कितल्यो पोतीनो ताका आशिल्ल्यो भांगार दोडू कितें ताका उणें आसलें गे रायाळ नेसान तो न्हेसतालो सिंहासनाचेर तो बसून आसतालो ताजी सेवा साकरी करूंक जाय तितले लोक आसलो कितें खावंक जाय तें ताका खावंक मेळटालें कितें पिवंक जाय तितलें पिवंक मेळटालें कशें न्हेसूंक जाय न्हेसूंक मेळटालें जाल्यार तो कितें आशिल्लो एकूच तुजी आशा बंबयतान मंगळाराक येवची शिरवां येयल्या उपरांत एकूच तुजी आशा शिरवांतान पुनराक धांवन येवची हांव जाणा बाबा जॉर्जी तुवें गेल्या अर्जी सोडल्या तुजी मर्जी देखून तुका मेळ्ळ्या आतां बुर्जी डिवायन बुर्जी आसा संतोष ना तो ताका पळयताना म्हजोय संतोष दडतो जाता हांगा माथ्यार केस ना जाल्यार म्हणे ताका परवा ना माथ्यार केस ना जाल्यार म्हणे ताका परवा ना मतींत शांती आसा वय म्हूण बाबा काळजांत संतोष आसा वय मू कुडीन दादोसकाय आसा वय मू कुटुंबांत एकवट आसा वय मू समाधान आसा वय की न्ही हें जय जय तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवीत जेजू सवे देखून आज सम्याक मेळ्ळा म्हाका पळयतास तुमचो संतोष कितें तुमची तो संतोष कोणीच तुमचे लागसो काण नरूंक शकचो ना. कोणच काण व्हरूंक शकचो ना म्हाका मेळिल्लो संतोष म्हाका दिल्लो संतोष म्हाका दिल्ली शांती म्हाका दिल्लें समाधान म्हाका दिल्ली जनवय हांवें सबार पटी सांगलां तुमकां आतां उक्त्यान सांगता सबार जाण सुरले म्हणाल फादर तुमी दीस रात वावर कर तो जागो काडून थंयसर सोय करे तुमी तें बांदिल्लें तुमी तें सगळें आसा केल्लें तुमी सकट स्थापन केल्लें आतां तुमकां भायर घाला कांय फरक पडना म्हजी गिरेस्काय ती न्ही म्हजी गिरेस्काय तो जागो न्ही ती बिल्डिंगां न्ही कितें हांवें थंयसर 4 वर्सांनी थंयसर लोकांक जाय तें सगळें बांदून घालें तें न्ही म्हजी गिरेस्काय कितें सोम्यान म्हाका दिलां तें म्हजें तावन कोणूच जेजू न्हू मार्था विशयान कितें म्हळें लूक चॅप्टर 10 and verse 47-48 लूक 10:47-48 वय न्ही 41 मार्था विशयांत मरिया विशयांत पूण सोम्यान तिका जाप दिवन सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें मार्ता मार्था, मार्ता मार्था. तू सबार संगती विशयान कंतुस्को कर नसाय आसाय पूण गरजेची एक मात गरजेची एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विसून बरो काडला. वांटो विसून काडला आनी तिचे लागसो आनी तिचे लागसो तो काण नोरचे नांद तिचे लागसो तो काण वरचे नांद तुमचो संतोष भरपूर जातालो आनी तुजे लागसो तो कोणूच काण व्हरचो ना हो संतोष चडा भाव भयणीन देखून जेजू तें सांगता संतोषान भरतली आनी तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरचो ना वेलो की जेजून दिल्लो तो संतोष जेजून दिल्ली ती शांती जेजून दिल्लें तें समाधान जेजून दिल्ली ती जानवाय शिसांक जेजून दिल्लो तो अधिकार जेजून दिल्ली ती पदवी जेजून दिल्लो तो पवित्रत्म निमानो श्वास पर्यंत कोणी खाण वेलय पळया न्ही आज तो संतोष जोडा भाव भयणीनो हें कांयच न्ही हे कश्ट ही पिडा शिडा आनी काही दुस्मान कांयच न्ही कोणूच न्ही कितेंच न्ही तरतरतात जेजूचें नांव काडल्यार तरतरतात तुवें जेजू घट्ट धरलो जाल्यार दुस्मान मात्र सैतान तरतरता ऐका जेम्स चॅप्टर 2 verse 19 जाकोबाच्या पत्रांत 2 आणि 19 जेम्स 2 verse 19 एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव भोव बरें देव सारी ते सत मानतात देव सारी सत मानता आनी बियान तरतरतात पळय आनी देवाचें नांव काडल्यार देव सार तरतरतात जेजूचें नांव काडल्यार जेजूच्या एकवटान तूं आसतना सैतान तरतरता तुजे लागीं येवंक तो सकाळना धैर्य घेना आज आमी जेजूक पयस केला देखून सैतान तुका लागीं येता सबार रितीनी दिश्टी रुपार आयकोवण्या रुपार उलोवण्या रुपार खंयच्याय करण्या रुपार तुज्या साली रुपार
तुझ्या इश्टां रुपार, खाना रुपार, जेवणा रुपार, न्हेसना रुपार, ह्या तुज्या वायट सवय रुपार जेजूक तुवें पयस केला देखून देवसार तुमकां लागीं जाला. तसं जाकोबाच्या पत्रांत वचप 4:7-8 कितें म्हणटा? जेम्स चॅप्टर 4:7-8. देखून देवाक तुम्ही काळजाया, देवा काल जाया, देवाच्या उतरा काल जाया, देवसाराक आड रावा देवसारखा आड रावा आणि तो तुमचे तावन तो फोडटलो. तुमचे तान फोडतलो, धांवतलो, पानांदे पत्राट जातलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा देवाक लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं सरतलो. लागींच देवा थंय, सर्गीच्या बापा थंय, सासनाच्या जिविताक मुखारस, सासनाच्या जिविताक मुखारस. तिका भाव भयणीनो गळाय करिनाकात, लागीं सरा. कितलो वेळ तुमकां जेजूक आयकूंक मेळटा, कितलो वेळ तुमकां जेजू सांगता रावंक मेळटा. हांगाच म्हूण सांगा हांव उडयली भावान सांगलें न्ही, सगळ्या घरांत ताजी स्तुती जावं, तुज्या कारार पयन करतना ताजी स्तुती जावं, ह्या ताजें उतार आयकूनच वसा. ह्या काम करतना हांवें सांगलां तुमकां, कानान घालूंक वता, कोणा कडेन उलोवची गरज ना. उलयनातल्यार तुमकां कांय तर्क ना, तर्क नातल्यार वाद नातल्यार तुमकां लढाय ना, झगडे ना. ह्या कोणाच्या विशयांत आयकून कोणा विशयान तुमकां वायट कितें म्हणटा ती चिंतना नात. ओ तसो तो तसो हाणें सांगलें देखून पातयेवचें ना, पातयेवची गरज ना. कित्याक ताजी जर ती देव करतलो म्हणून तूं देवाचें उतर आयकूनच आसाय. म्हाका कित्याक पडून गेला तो कोण कितें म्हणून. तूं शुद्ध रावतलय, मनांत काळजांत कोणी आत्म्या चिंतना उरता, तूं शुद्ध रावतलय. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा हो संबंद तुका जेजू संग आसा जाल्यार जेजू कडेन तुवें मागची गरज ना. तो दीस येतस तुम्ही म्हजे लागचे कितेंच मागचे ना. म्हज्या लागीं तुमी मागची गरज ना म्हणटा जेजू. म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं मागा म्हणटा. पळया आतां हातूं आमी सभापुटी जेजू लागीं मागता वय मू आमच्या मागणें देव आयकना. आमी जेजू एकवटान आसा तर मात्र बाप आमचे मागणें स्विकार करता. वडोल कितें आयकलां तुमी? जॉन 5:23 देव कितें खुशी व्हरता? जॉन 5:23 मेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले सो मेस्तांनी बापाक मान दिल्ले बरी, पुताकी मान दी जाय पुताकी मान दी जाय म्हणून बापाची खुशी. बापाची खुशी देखून तूं सोम्याक मान दिताय, ताजे एकवटांत आसाय, मोगांत आसाय, उजवाडांत चलताय. सोम्याच्या सोम्या तूं दाखयले सोम्या फांटो एकवटलेल्या बरी तूं एकवटलाय तर सोम्या लागीं मागची गरज ना. जेजू म्हणटा हांगा वाचती वळ आतां. तो दीस येतस तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे ना, कितेंच मागचें नात. सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात म्हजें जाल्यार नांव तुमी बापा लागीं मागतात, तो तुमकां दितलो. बाप दितलो. कित्याक बाप जाणा हो पूत म्हज्या पुता सवय एकवटला, येदू म्हज्या पुता सवय जेसो एकवटल्या, दाखयले सवय फांटो एकवटल्या बरी. म्हज्या पुताच्या हिंडांत आसा ही शेळी, म्हजो पुताचो जेजूचो फाटलाव करनासा. म्हज्या पुताक तो मानवाला तर म्हाकाय मानवाला. म्हज्या पुताचो तो मोग करता जाल्यार म्हजोय मोग करता. म्हज्या पुताक तो वळखला जाल्यार म्हाकाय वळखला. म्हज्या पुताक तो आयकता जाल्यार म्हाकाय तो आयकता. पळया न्ही हाजे पयलीं सबारपुटी खाण दिला तुमकां देवाचे उतार. जसो मोग करतले देव जेचे उतार पाळटात तेन्ना बाप तांचो मोग करतलो आनी बाप आनी पूत दोगी येवन आमचे थंय. जॉन 14:23 जॉन 14:23 जो समजला वसवार जो कोण म्हजो मोग कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा, तो म्हजे उतार पाळटा. तवळ म्हजो बाप तसो मोग ताचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. बाप आनी पूत तुमचे जवळ वस्ती करतात वयतर बागची गरज आसा भाव भयणीनो. आतां पोरो विनवणी कशी करची म्हणून आमी सकयल सांगाता म्हळ्यार विनवणी करना तांकां एक वर आमी अशें दाखोवन दिलें. ताज्या उपरांत हे भाव आतां तांचे सांगाता म्हळ्यार विनवणी करतना जावं पुरो. पण नाजाल्यार हांव पर्सनली खंयचेय मागोंक वचना म्हजे खातीर. हांव खंयचें मागोंक वचना. कित्याक म्हळ्यार हांव सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार ते आपशीन ती वळटा. हाज्या पयलीं सांगलां तें जो संवंजला वचो 16:25 जॉन 16:25 हांव आतां मागोंक वचना मात्र न्ही. तुमकां उक्त्यान सांगता हांव कांय तयार करूंक वचना. तुमकां विजमेत दिसूं पुरो. ह्यो संगती हांव खंयचेंच तयार करूंक वचना. कितें सांगाचें खंयचें कांतार म्हणचे कशें पळय तुमकां देवाचें उतर दिवचें हांव खंयचेंच तयार करूंक वचना. कित्याक म्हळ्यार आयका 100 वर्सां पयलें म्हळ्यार एक सुमार तेदळा अभिशेक जावन त्या लावणी जावन खाली 6 म्हयने मात्र जाल्ले म्हजे. लायक भावां सवय हांव येतालो मीस भेटयतालो आनी ते देवाचें उतर दितना हांव बसोवन कशें आमची बहीण मारिया वाचता तशें तांचे खातीर देवाचें उतर वाचतलो. तांचे खातीर आनी उदक दवरतालो आनी मायकांनी परत सेट करतलो तितलेंच. आनी म्हजी साक्ष दितलो
हांवें सक्कट सोडलां आनी संपून तरान देवाचे उतार दिवंक आतां हांव ह्या भावान सांगता मेळ्ळां म्हूण सांगतालो तितलेंच. पूण जेजून म्हाका 6 म्हयन्यांनीच दिल्लें उतार हें कितें तें ह्यो संगती ह्यो सांगती. ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. येदोळ पर्यंत हांव तुजे कडेन ओपारी मारिपात उलयल्लो न्ही पूण येतलो एक वेळ येतलो एक वेळ जेद्वा जेद्वा हांव ओपारीनी उलोवचो ना. ओपारीनी हांव तुजे कडेन उलोवचो ना. बगार बगार स्पश्ट उतरांनी स्पश्ट उतरांनी बापा विशयांत हांव तुमचे लागीं हे उलयतलो. उतार म्हज्या जिवितांत खरें जालां भाव भयणीनो. बापा विशयान जेजू म्हजे कडेन स्पश्ट उलयता. बापा विशयान जेजू म्हजे कडेन स्पश्ट उलयता. बापा विशयान सकड बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापार घान तुका बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापार घान तुका तुवें कळीत केल्याक तुवें सतशें कयलें म्हाका जिवे दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सतशें कयलें जिवे दिले विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. सकड गळीत करता. देखून आतां पाटी आनी वास ती 26वी वळ अजून पर्यान म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटले. मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. आनी आमी कितलीं पयस सरिल्ले हांव सतत हांव पयस सरिल्ले हांव. जेजूच्या नांवान आमी मागच्या बदला कोणाच्या नांवान आमी सांतां सांतिनेच्या नांवान मरियेच्या नांवान आनी खंयच्या कोणा सेवाकाच्या नांवान त्या सेवाकाक तूं वळखता न्ही जेजू त्या सेवाकाच्या नांवान हांव मागता ना. जेजू म्हणटा अजून पर्यंत म्हज्या नांवान तुमी कांयच मागिल्लें ना मागा आनी तुमकां मेळटले. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. संतोष सम्याच्या एक कोटांत आसलेल्यांक संतोष भरपूर. सांगला न्ही गे येसुर्वा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ येसुर्ವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसुर्ವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ येसुर्व कालच्या अवस्थेरेंत सगळें कुठा म्हणटा आसलें भाव सुनील आनी ताची पतीन शांती आनी तांची दोगां भुरगीं शानान आनी शायना ती मागीर म्हाका मेळूंक आयिल्ली आनी सगळें कुठा म्हण सांग अवस्थेरेंत आसलें. तांचे कडेन उलयतना पळय न्ही गे आतां भुरग्यांक रजा मेळ्ळ्या आनी तुका भुरगीं हांगा आपोवन व्हर तें आपोवन व्हर खंय आयस्क्रीम पार्लराक आपोवन व्हर आनी खंय पिकनीक आपोवन व्हर म्हणची नात म्हणून हांवें बाबा सुनीला सांगतना ना पयलें तावन त्या दाळा तुमी देवाचें उतार दिवंक सुरू केलें त्या दाळान हांव देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटाम आयकोन आसा आमच्या भुरग्यांक खंय पिकनिकाक वचचे खंय आयस्क्रीम खावंक वचचे खंय आनी खंय हॉटेलाक वचचें म्हणलें तांकां आशात ना. पयले वटी आयकोनचे भुरगीं शिकता 6वेंत आनी तो शिकता 9वेंत चेरको भुरगो आवय आसा परगांवांत आयले आतां रजेर 1.5 म्हयन्याच्या रजेर जाल्यार वो भाव म्हणटा आमच्या भुरग्यांक हांगा वचचें थंय वचचें हें खायचें तें खायचें पिकनिकाक भोवाचें तें म्हूण खंयचेंच ना फादर. अप्रूप हें आयको मेळचें बदला सगळें कुटाम आयलां. देखून हांवें ताका सांगलें अशें कुटाम तुमी सांगाता हांगा रेत्रेक आयल्या उपरांत हांगा शांती समाधान वयमू मोग मायपास एकवट वयमू वयगिनी सगळें कुटाम रेतीर केल्या वरी घरा गेल्या उपरांत तेंचं समाधान वयगिनी तसो मोग वयगिनी तसो एकवट वयगिनी तसो उजवाड वयगिनी तिचो दादोस काय वयगिनी कोण एकवट येयलां तांकां ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ पळय बेश्टे न्ही केदाळ जय केदाळे संतोष केदाळी शांती केदाळे समाधान केदाळे सैत. आनी ह्या खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचपार 18 वळ 9 ते 18 आयकुया परत Acts chapter 18 verse 9 to 18. अशें आसता एक राती दर्शना मुखार सोमयान पावलाक म्हळें भियेनाका सोमी तुजे सोमी आसा जाल्यार सोमयान पावलाक दिलें उतारस सोमी तुका आनी म्हाका आमकां दिता. भियेनाका उलय ओगो रावनाका हांव तुजे सांगता आसा. म्हाकाय तेंच देत दिला इतले वर्सां भोवमान आसा धैर्यान उलोवन आसा सगळो संवसार आयकोन आसा. थोड्यांनी बायल्यांनी इल्लो आवाज करूंक पळयले
मुखार येवंक कोणाक कितें येतना भायल्या भायल्यान पुसू मुखार येवंक आनी बसून आयकोंक आयकल्ल्या उपरांत सवालां करूंक कोणाकच धैर्य ना पावला कितें तेजून सांगलें वगैरे रावं नाका धैर्य घे उलय हांव तुजे सांगता आसा कित्याक आनी कोण कित्याक हांव तुजे सांगता आनी आसा हांव कित्याक उलयता म्हणजे चिंतात तुमी हांगा कोण म्हजे सवे आसात म्हणून संस्था आसा गी वडील आसात गी कुटुंब आसा गी सोयरे आसात गी इश्ट आसात गी बॉडी गार्ड आसा ते कित्याक कोण आसा म्हणून एकच कारण तो म्हजे सवे आसा म्हाका विंचून काडलेलो विश्वास येतो हें तो करतलोच म्हण हांवें मग तो करनंत आसा देखून आज उलोवंक शकता जेरेमिया कितें सांगलें सरस्पर देवान आवस्वरी 1:17 पर्यंत जेरेमिया चॅप्टर 1:17 to 19 पूण तूं तुजे कमर बांद. सरस्पर देव जेरेमिया कितें म्हणटा तूं तुजे कमर तुजे बांद. कमर बांद उठ उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग सगळ्यांक तांकां सांग तांचे मुखार कांप कोणाय मुखार कांपा नाका नंतर हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो वळ्यान कोणाय मुखार कांपा नाका आनी एका वदा कांपल्यार हांव कितें करतलो हांव तुका तांचे मुखार कांपसो करतलो तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाचाराया आनी फुडाऱ्या विरोध ताचे याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर एक लोंगटाचो कांबो एक काश्याची वणत करतलो कशें सांगता पळय सरस्पर देव जेरेमियाक देखून जेरेमियाक दिल्ले उतार म्हाका देव दिता जेरेमिया आया जेरेमिया त्या काळार जेरेमिया आया आनी म्हाका तेंच उतार दिता भिये नाका पावला तेंच उतार दिलें कित्याक दिलें मुखली वळयका ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली तुजे विरोध सगळीं जुस्तली पूण केदीच तुजे जैत वरची ना कोणूच जैत वरची ना कित्याक तुका निवारूंक तुका हांव निवारूंक? तुजे सवय आसा तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा कोणीय तुजे सवे आसची गरज ना हांव तुजे सवे आसा सांगलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडल दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा आयसाय कितें देवान तशेंच देवाचें उतार दिलें आयसाय 54:17 कितें म्हणटा खंयचेच हातेर तुजे विरोध वापरलेले तुजे विरोध जैत व्हरूंक शकचे ना म्हणटा आयसाय 54:17 तुजे विरोध वापरूंक केल्ले तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हत्यार खंयचेच हत्यार सुफळ जावचें ना सुफळ जावचें ना तुका गुन्यांवकार करता आनी कोण तुका गुन्यांवकार करतात ती हर एक जीब ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलोय हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग पळयांनी म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हजे वरी तांकां सोडवून मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर म्हणटा सर्वस्पर परत्यान वास चीत देवन ऐका तुम्ही सोम्याच्या हातांत पडल्यार कोणी तुमचे विरोध कितलेय जावन उपराटोवन दीत कांय भियोवची गरज ना ऐका तुजे विरोध तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हत्यार सुफळ जावचें ना तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू हर करतली एक जीब तुजे विरोध कोण उलयता ती फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलोय हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली आज खंय भियोवची गरज ना तूं सोम्या एकवटलाय तर सांपावल गलात घरां बरोबर सांगता न्ही ह्या बसवर 6:17 गलेशियन चॅप्टर 6:17 या फुडा कोणीय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही कोण हांगा आसल्यार तुमकां काय सांगता ऐका कान आसा जाल्यार या फुडा कोणीय म्हाका उपाद्र तुम्ही कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही दिवचे न्हय कित्याक म्हजे कुडीर म्हज्या सोम्या कुडींत जेजूचे दाग हांव वावयता कित्याक म्हज्या कुडींत सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता हांव वावयता देखून तुमी कोणी म्हाका उपाद्र चिंतूंक वचनाकात पळया न्ही सांपावल सांगता कशें पळया देखून सांग आतां फाटी हेच्या पयल्या वचपाक हांव कित्याक तुमकां देवाचें उतर काण दिता म्हळ्यार आतां म्हाका न्ही तुमकां तें देवाचें उतर लागू करीच
तुम्ही हर एकल्यानी देवाचे होता तुमका लागू तुम्ही देवाची भुरगी नाही गे तुम्ही जेजू गोळखानान गे सत मानिनान गे जेजू मोकरिनान गे ताजे उतार स्वीकार करिनान गे करतात मग हे उतार तुम्ही तुमचे कण घेया आम्ही म्हजे कण घेतला खाली आम्ही तुमकां साक्ष दिवची न्ही तुमचे मुखार हंकार उलोवचो तुम्ही हर एकल्यानी ह्या प्रमाणे ते उतारें केल्यार खंयचेंच दूख जावन उरचें ना सकट दूख सुखांत बदलतलें तेन्ना आमी म्हणटा जिनयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळता सदां जिनयेंतल्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळता चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोत पर्यंत लागींस हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आस्तलो पोत पर्यंत लागींस मुखार ऐका हांव तुजे सांगाता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बादाक करूंक तांगचें ना खंडीत सांगचें ना कित्याक म्हजे म्हणले साबार जण ह्या शहरांत आसात पळय न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲೇ ಬಲವಿದೆ ವೈಮು ಜೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಆಮಿ ಸಕ್ಕಡೆ ಕೊಟ್ಲಾರೆ कोणी आमकां लागीं येवंक जेजू सोडिना म्हजे म्हणली सबार जाणां या शहरांत आसात आमचे पयले ते 2009 इसवेन तुमी आयकला न्हू ब्रो ते युनिटी हॉलांत आमचें कार्य जाता म्हणून सगळ्या पिरगसांनी खबर जाल्ली थंय लागसल्या पिरगजींत विकारान सांगलें कोणी वेचे न्ही हांगात लाग सरळ तांचें कितें कार्य दवरलां कोणी वेचे न्ही म्हणून आयलो लोक 1,500 लोक भरलो त्या दीस 1,500 लोक भरल्या उपरांत दुसऱ्या येतारा तत्वपात्र्या म्हणटा वसा नाका म्हळ्यार येतात न्ही गी म्हणालो काय वसा नाका म्हळ्यार येतात न्ही गी म्हणालो हांगा जेजू तेंच म्हणटा म्हजी म्हणली साबार जण साबार ह्या जण शहरांत आसात ह्या शहरांत आसात अशें पाऊल कोरिंतान 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचे उतार तांकां परगट करतलो पळय न्ही कशें मेळटा पळय धैर्य काम मुखारसून व्हरूंक अशें देवाचे उतार आयकताना आमच्या भोंवतण तीर रावंक कशें आमकां एक उतार मेळटा पळय न्ही धैर्य मेळटा आनी पावलाक कितें धैर्य मेळ्ळें मात्रणी ताणें ताजें काम मुखारसून व्हेलें पूण गल्लियो आकायांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाता मेळोन पावलाचेर उपराटले जाल्यार तुका दुस्मान उणें जायना भियेनाका बाबा दुस्मान तुजेर उपराटूंक उणें जायनात कितलेय उपजोन दित हजारांचे हजार येवन दित न्ही पूण कोण तुजे सांगात आसा ते जेजूचेर जैत व्हरूंक शकतात गे सांगता जाताय हांगा गल्लियो तो चक्रवर्ती कितें जावन आसतना अधिपती जावन आसतना जुदेव सगळे सांगाता मेळोन सुदेव परत्यान मेळटा पावलाचेर उपराटले आज अधिपती सो कितें म्हणटात सांगात सोदून आयले अधिपती कडेन अधिकार आसा न्ही तो आमच्या पक्षान आसा आमचे चिंतून आयले देव पक्ष आमच्या पक्षान आसतना खंयचोय अधिपती आसूं दी प्रायम मिनिस्टर आसूं दी उपाध्यक्ष अध्यक्ष आसूं दी कोणा वरी कांय करूंक जायना सगळो संवसार आमचे विरोध आसल्यार देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार कोणेय कांय करूंक जायना देव सोडिना अशें पावल कोरिंत उपराटले आनी ताकादन नितिसलाक ओडून गेले ते म्हणाले हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता हय ते जबार दितात निबान दितात लोकांक फटयता लोकांक शिकयता ताणें शिकोवचें सारकें न्ही तो हाजे विरोध उलयला म्हजे विशयान तशेंच उलयलें तो ह्या पापसाहेबा विरोध उलयला बिसाहेबा विरोध उलयला इगजमाते विरोध उलयला देवा विरोध उलोवंक ना न्ही देवाचे विरोध कोण आसा तांचे विशयान उलयता हांव पूण देवा विरोध उलयलाय जेजू विरोध उलयलाय पूण जेजू विरोध कोण आसात पळय तांचे विशयान हांव उलयतां सैताना विशयान ती उलयतां आनी कोण देवच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावुरतले विरोध आसा तांचे विशयान उलोवंक आमकां देव धैर्य दिता भियेनाकात पूण पावल तांकां जाप दिवन तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो जुदेवानो पळया न्ही देवूच कशें त्या गल्लियोच्या तोंडान घालता जुदेवानो खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची म्हाका समज जाल्लें न्ही काल हाडून आयल्यात तुमी तो ताजें काम करनासा तुमी थंड रावा म्हणालो
आमकां संबंध जाल्ले न्ही आमच्या कितें म्हणटात अक्रमाची अक्रमाची वा अपराधाची गजाल जाल्ली जाल्यार खंयच्या अपराधाची गजाल न्ही अक्रमाची गजाल जाल्ली जाल्यार हांव ताजी न्हीद करतो खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो आनी आसलो खान दितो आयका तो न्हीद करतो पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंध जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच ते इत्यार्थ करून घेया देखून हांगा हांवें तुमकां साहित्य सांगलां हांव तुमचो धार्मीक वडील न्ही धर्मा विशयांत हांव उलयना तुमचे धर्म तुमी धर्म घेया या सोडा म्हाका पडोवन वचना हांगा आत्मीक वडील जावन आत्म्याची जतन करूंक आत्मीक बापूय जावन आमच्या आत्म्याची कितें म्हणटा जतन करचे खातीर देवाच्या उतरां मुखांतर आमी सगळ्यांनी देवाचीं भुरगीं जावन ताच्या एकवटांत आसा जे सोम्याच्या एकवटांत जियेचे मातांनी कितें बसलां सोम्या मुखान तें आमी आपणायचे तें जिवीत बरोवन अमतोच्या मापान आमी आपणावन तें आमी सांबाळचे त्या खातीर हांगा सदैरान उलोवचें देखून हें आमच्या आत्मीक संगतींक संबंद जाल्लें देखून फादर जेरी तुमच्या खंयच्याय भायल्या संवसारी जिविता विशयांत आमी मेतर जायना तुमी कितें खातात कितें जेवतात कितें न्हेसतात कितें पांगात हांगा चड कितें गरजेचें सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार तुमकां जिवीत आसा संवसाराक तुमी आशेन रावल्यार तें जिवीत तुमी होगडायतात देखून सारकें आमकां कळना तुजे कश्ट हाळू जायचे जाल्यार कोण हाळू करता कोणा सशें आयलें हाळू जातात ताजे सशें येताना पोटली कोण नाका सगळें सोडून त्याग करनेया संवसारचो त्याग करा संवसाराचे सर वस्तूंचो त्याग करा संवसाराच्या रिती रिवाजांचो कायद्या कानूनाचो त्याग करा आनी सोम्याचे उतार स्विकार करूंक सत्मन मानून घेवंक आनी ताची खुशी पाळूंक तुमी मुखार सरा आनी तें करन येता आसतना खंडीत जावन ताणें बसयलेलें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें आनी ह्या जिवितांत आमी सदां काळ जिवंक शकतले हांव हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखतल्यांक सत्मंतल्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन जीवन मुझे सोमिया होते देणे म्हाका संसारिया पयना जीवन मुझे सोमिया होते देणे म्हाका संसारिया पयना जावे करे बलिदान म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपूत सगळ्याच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे सर्गींच्या भोवमोगळ बापा तुज्या पुता वरवीं आज तुवें आमकां दादोशी केलाय संवसार दिवंक सकाना तसले शांती समाधान संतोष मोगमाई पास उल्हास तुज्या पुता जेजू तें आमी जोडला तो सदांच सांबाळूंक आनी ताज्या एकवटान सदांच आमी जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाळींनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदानी ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोवन ताणें उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवे पवे दरबाराचो सर्वेस्वर सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय ओ सर्गे तुका जय
बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव. जाऊन दिदी आमकां आमच्या सोम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कस्टमरां सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आंतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेज मनशां पासून तें वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गट परगट बापा जेच्या मरणासो आनी ताचे पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपण उडास करता. जिविता सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतेला आमी सुमेज तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जस तुज्या भितर जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट आमचे बावट गटक तेरक त्या एकवटान आमी जियेशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूळत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेज तांकां तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेजांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन दन दुतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या ज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मरणांतली सर ताच्या खोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतली सर ताच्या मारेकार केस्ते पिडेशिडेंतली काळोखांतल्यान सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशेंच सलान्वी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्याचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुमचे ताराच वडजले त्या ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमची कांकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमची कांकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक पता ती आमच्या जत्यानी काय साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बल्याकीन वकात तेंचा पण ह्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. सौम्या सोवेजियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेजियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेजियेतेल्याक देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेजियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. देव
देवा तुम्ही लागीसर कृपाताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा देवा तुम्ही लागे सरा कृपाताची जोडा ताच्या नावा गीता गाया संतोष तुम्ही पावा सौम्य सौम्यची येते देव देता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपाताची सौम्य सौम्यची येतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावाटेल्या मेळटा सदांच कृपाताची जेजू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सो करा उतारताचे तुम्ही पाळा पाटलावता सो करा जेसू तुम्ही स्वीकार करा मोगता सो करा उतारताचे तुम्ही पाळा पटलावता सो करा सौम्या सौम्यची येतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नावाटेल्या मेळटा सदांच कृपाताची सौम्या सौम्यची येतेल्या देव देता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपाताची बोरे किते तुम्ही करा देवाक मनवंसला कुशिताची तुम्ही सोदा आदरता सो जोडा बोरे किती तुम्ही करा देवा मानवंसला कुशिताची तुम्ही सोदा आदरता सो जोडा सौम्य सौम्यची येतेल्या देव देता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपाताची सौम्य सौम्यची येतेल्या देव देता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपाताची सौम्य सौम्यची येतेल्या देव देता शांती सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपाताची प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां खंय खाळोकांत आसलेले आमकां तुवें उजवाडा काडलाय जिवीत नातलेले आमकां आज तुज्या पुत्र जेजू तुवें जिवीत जोड दिलाय आमी होगडायली शांती समाधान संतोष मोग मागीर दाय माय काकलोत आनी प्रत्येक तरान वो दैवीक एकवट तुवें आज आमकां जोड दिला तुज्या पुत्र जेजू वो सदांच सांबाळूंक आनी ह्या सदांच एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुत्र जेजूचे नवी सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदादे बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर तशें सांगा येवन गेल्ल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार